आणि डॅमाचं लेवल अंजुना डॅमाचं लेवल एक क्लियर सांगता डॅमाक आमचे कडेन जवळ जवळ म्हयनेभर पावपाचें उदक आसा. परत प्रश्न विचारून अंजुना डॅमाचो खूप देवला लोकांक पॅनिकी करनाकात. लोकांक पॅनिकी करनाकात. उदक आमचे कडेन 1 म्हयन्याचे कमीत कमी 1 म्हयन्याचें उदक पंचवाडी आसा आनी अंजुना डॅमाक आसा. हांव क्लियर सांगता. साळावली डॅमाक आमचे कडेन जवळ जवळ 2 म्हयन्याचें मायज उदक आसा. म्हणजे एक लक्षात घेयात एक थोडेशें एक हें तयार करपाचें चलता. इज बॅड. म्हणजे म्हाजी क्लियर हें आसा 1 म्हयन्याचो स्टॉक आमचे कडेन आसा. तरी आसतना समजा पावस 1 म्हयनो पडलो ना आनी कितें करपाक जर जाय आमी माय डिपार्टमेंट इज केपेबल ऑफ प्रोवायडींग रॉ वॉटर. खंय जाय रॉ वॉटर. सध्या तुमच्यानी गेल्या वर्सा बंद उडयल्लो पळय गेले वर्स बंद केल्ले अंजुना डॅमाचो जो एरिया थंय लोक भोंवपाक म्हणून वता तो गेले वर्स एक्चुअली तुमी बंद केल्लो पूण हे वर्सा पयल्यार लोक परत थंय वचपाक लागले. काय खबर ना जाय तूं कोणी गेल्यार जर जाय क्लिप्स धाडले कोणी गेल्यार खंयचे केन्ना गेले म्हाका क्लिप्स जाल्यार धाडून दितात म्हाका. बरं प्लस हांव म्हजे ऑफिसराक विचारता कारण थंय सेक्युरिटी आसता आनी वचपाक दिना. एक्चुअली गेले वर्स बंद केल्लो ती लक्षात वेज वरच्या एखादी गेलो जाय. वेज वरच्या आमच्या रस्त्याच्या दावी बाजून तर दडीर वचपाक मेळटा. डॅमाचेर न्ही डॅमाचेर एंट्री मेळच ना. शेतकऱ्यांनी जर दूध म्हणजे गोवा डेअरी दूध जे आसा ताची रेट वाडोवची म्हणून तांच्यांनी प्रोटेस्ट सीएमान तांकां उतर दिल्लें आसा रेट वाडयतले अशें म्हणून तांणी मातशें पासस घेवपाक जाय. एकदां सीएमान सांगलें सीएम तें उतर मानतले आनी करतले. ओके भाऊ आनी एक अंजुना ते